सगळ्यांक माई मोगाचो येवकार. सगळ्यांक बरो दीस आवडेता. भुरग्यांनो, तुमी सगळीं बरी आसतली अशी आस्त बाळगिता. भुरग्यांनो, तुमकां आज हांव एक काणी सांगता. काणयेचें नांव आसा हुशार कावळो. एक फावट एका गांवांत एक कावळो रावतालो. खूब गरमेचे दीस आशिल्ले. कावळ्याक खूब तान लागली. तो हेवटेन तेवटेन उडपाक लागलो. तो सगळे कडेन उदक सोदपाक लागलो. सगळीं तळीं सुकी आशिल्लीं. ताका खंयच उदक मेळ्ळें ना. तो उडत उडत एका गांवांत पावलो. निमाणे ताणें एका घरा कुशीक एक मडकी पळयली. उदकाची मडकी पळोवन तो खूब खोशी जालो. तो वचून मडकेर बसलो. ताणें उदक पिवपाक मडकेन तोंड घातलें. तातूंत उदक सामकें उणें आशिल्लें. ताची चोंच उदकांत पावनासली. ताणें उदक पिवपाक खूब यत्न केलो, पूण ताका उदक पिवपाक मेळनाशिल्लें. मडकेंत थोडें उदक आसा हें ताका कळ्ळें. अचकीत ताणें मडके कुशीक थोडे फातर पळयले. ताका एक युक्त सुचली. ताणें चोंचीन एक फातर उखल्लो आनी मडकेंत घातलो. उदक मातशें वयर आयलें. असो तो एक एक करून फातर मडकेंत घालीत रावलो. थोडें थोडें उदक वयर येवपाक लागलें. निमाणें उदक मडकेच्या कांठार पावलें. तो खूब खोशी जालो. तो खूब उदक पियेलो आनी उडून गेलो. कावळो काळो खरो, पूण शिटूक आनी शाणो आशिल्लो. ह्या काणयेची देख आसा, आमी हुशार आसपाक जाय. आमी हुशार आसल्यार आमकां कसलेंय काम करपाची उमेद आसता आनी उमेद आसल्यार कठीण काम सुद्दां आमी सोंपें करूं येता. भुरग्यांनो, तुमी शाळेंत शिकतात, तुमी खूब अभ्यास करूंक जाय. तशेंच तुमकां अभ्यास करपाची उमेद आसपाक जाय. खूब शिकात, खूब व्हड जायात. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं. मेळची परत फुडले फावट. देव बरें करूं.